स्कूटी खारेपार ओपा हंगा मुखेल जंक्शन महामार्ग काम अर्धवट दौलना आदि वो विषय कोर्टा आसा उरिलो आता हाईवे तजो जागे ताबो घेन सुधा फाटली दोन वर्ष जी काम अजु अर्धवट आसा सरकार एखाद व्डा राजणा लगन कई दिस हेलिपेड बनूं शकता जैसे हे काम चार वर्ष क्या रखटा प्रश्न कोटी खानेपार थे संदीप पारकार विचार हंगा अपघात की संख्या दीस पट्टी वाटा अं मुखार मे आमी सद्या हंगा ओपा रोड आसा मेन जंक्शनाचेर हांगा तुमी पळयता आसतले की जो स्टेटस आसा हायवेचो तो इनकम्प्लीट आसा हें आतां चवथें वर्स जालें तो इनकम्प्लीट आसा हांव ह्या विशयाक लागून हायवेन सातत फावटी गेलो प्रत्येक वेळार म्हाका सांगलें की मॅटर सबज्युडीस आसा म्हूण तें करपाक मेळना पूण आतां फाटल्या गेल्या वर्सा तें मॅटर क्लियर जालां आनी हायवेन त्या जाग्याचो जो डिस्प्युटेड सायट आसली तेजें पोजिशन घेतलेलें आसा आतां पेंडींग कित्याक उरलो एक मोठो प्रश्न आसा जेन्ना पोजिशन तुमी घेतलेलें आसा म्हणटकूच तेंचें काम सुरू करपाचें आशिल्लें पूण आजून काम सुरू करूंक ना आनी ज्यो हॅवी वेहिकल्स आसा त्यो सगळ्यो अजुनूय ओल्ड आमचो जो हायवे आसा थंयच्यानूच वयता आनी भुरग्यांक एक मोठे रिस्क फॅक्टर जाल्लो आसा कित्याक मेन ऑफ रोडार फुटपाथ आनी आमगेले बस शेड नाशिल्ल्या कारणान जवळजवळ 250 ते 300 भुरगीं रस्त्यार रावता आनी कोळशाचे ट्रक जे 16 टनाच्या वयर अलावड ना ओल्ड ब्रिजा वयल्यान त्या ब्रिजा वयल्यान 30 टनाचे ट्रक आरामान वयता ताका लागून हो एक मोठो रिस्क फॅक्टर भुरग्यांक आनी खाणेपाच्या लोकांक जाल्लो आसा ऑलरेडी 3-4 एक्सिडंट त्या कोळशाच्या ट्रका लागून जाल्ले आसा तुमी फाटल्या दिसांनी पयलें आसतले टिवीचेर की 3 म्हयन्या पयलीं त्या एका हॉटेलान कोळशाचो ट्रक भितर सरलो आमच्या गाडयेक एक्सिडंट जालो आनी थंय फुडें खांब्याक मोकलेलो हे 3 एक्सिडंट जाल्या तरी आसतना सरकारान कांयच उपाय योजना करूंक ना पावस येतलो आतां परतून शाळा सुरू जातल्यो आनी हांगा लागींच शाळा आसा मात थंय बस स्टॉप ना देखून भुरगीं रस्त्या कशीक बसीक रावतात थंय कितेंय दुर्घटना जावं येता आनी ही दुर्घटना जावचे पयलीं सरकारान पावलां मारची अशी मागणी तांणी मुखार केल्या म्हाजें एक रिक्वेस्ट आसा सरकारा कडेन की हो जो आमी फाटल्या स्टेप्स पळयता वॉडलँड फिलींग करून जर हे दोनी सरिसोड टच करीत जाल्यार हॅवी वेहिकल्स हांगासल्ल्यान सोडपाक मेळटले जाका लागून ते ओल्ड ब्रीज आसा तो मातसो सेफ जातलो आनी भुरग्यांकूय खूब सेफ्टी मेळटली जेन्ना सरकार एका मोठ्या मनशाक लागून हॅलिपॅड करूंक शकता फक्त एका दिसा लागून जाल्यार इन पब्लीक इंट्रस्ट हें काम कित्याक प्रायोरिटी दिना हो एक म्हाजो मोठो प्रस्न आसा प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें.